जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केले कृत्य केल्ले तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळेवरली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा आणि फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा ताजो तो काळ दिवस आसतो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघात आमी घेवन तो मनयतात 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा तातूंतले डिटेलान हांव वचना पूण संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅनिप्युलेट करून ते इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें ते 1971चे प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर तेजें तें नल एंड वॉइड करून तें इलेक्शन भायर मारलें आनी तिका थंयच्यान भायर गेलो पण सत्तेक चिकटून रावपाचो हव्यास जो आसा त्या हव्यासा खातीर ते मागीर फुडें कोर्टान प्रकरण फुडें 1971 इलेक्शन परत कोर्ट पर्यंत चलत रावलें आनी तो दीस जो आसा जेन्ना ती सत्तेची खुर्ची सोडची पडटा ती कशें करून तर उरपाक जाय जाल्यार आपल्या कॅबिनेटाक कोणाकूच भितर घेनासतना कॅबिनेट मिनिस्टरां कोणाक विश्वासान घेनासतना फातोडेचेर हे सगळे एका दिवसान भितर ते काळे जे कृत्य केले आनी आणीबाणीचो दिवस हो संपूर्ण भारतभर सोंपयलो आनी ताज्या फुडलें वायट गजाल अशी जाली की ह्या हातूंत भितर आवाज जो जो कोण पळय उठयता त्या प्रत्येक मनशाचेर दडपण हाडलें तांकां भितर उडयलें आनी तातूंत भितर कोणूच उरलें ना त्या वेळावयले आमचे अटल बिहारी वाजपेयी सारके नेते आसतले किंवा तांकां जेलीन घालून जाले जवळ जवळ ह्या जेलींनी हजारो लोक जेलीन पडले गोंयांत सुद्दां ह्या आणीबाणीच्या ह्या संदर्भात अनेक लोक भितर जेलीन पडले पत्रकारांचेर पाबंदी पत्रकारांक कांयच छापपाक दिवप ना बरोवपाक दिवप ना आनी जे जर बरयलें जाल्यार ते सुद्दां तांकां दाखयले शिवाय आपल्याचे पॉझिटिव्ह आसात ते अशे अनेक अत्याचार जावपाक लागले त्या वेळाचेर जेलीन अशे लोक पडले ते जेलींतल्यान भितर अशें म्हटलें गेलें वता की 22 जाणांचो जेलीन मृत्यू जालो त्या वेळाचेर आनी हे 22 जाण मेले तांचे नंतर कांयच जालें ना हो आणीबाणीचो जो काळ आशिल्लो तो परत इलेक्शन येयसर जून 25 पासून तो मार्चाचे 21 म्हळ्यार 1977 जवळ जवळ 21 म्हयने आशिल्लो 2 वर्स अशें म्हटल्यार जाता आनी पावरान टिकून उरपा खातीर हे जे काउन्सिलर कोणाक विश्वासान घेनासतना केले तेन्ना अटल बिहारी सारखे राजनाथ सिंगा सारखे JP नारायणा सारखे अशे अनेक जे नेते आशिल्ले जवळ जवळ 1.5 लाख लोक हे अरेस्ट केले गेले आनी त्या लोकांक बंदखण भोगली आनी तातूंतल्यान भितर 22 जाणांचो त्या वेळाचेर मृत्यू जाल्लो घटनेचे पायमल्ली करपाचें जर कोणी जर केला ते जर केला काँग्रेसीन केला फाल्यांचो हो आसता 50वो हांव लक्षांत घेता मुद्दामून शब्द हाडटा